Hey guys, good morning. Welcome to my new vlog. Guys, आज म्हणजे सुटी हा आज विकेंड हा तो आता हांव घर निवळ कोत्ता कळ्ळें न्हू आतां न्ही हांचे हे भाशेन आतां सगळें घर निवळ करून आतां मागीर हांव सिस्टर सँड्रागे बागे फ्लॅटाक चाय आहा न्ही कोणा भाड्यान दिवपा जाय तर म्हाका पयस वचोंक जाय ती चाय दिवपाक तेंगे फ्लॅटा चाय म्हाका आहा न्हू चोय आतां हेंचोय आतां सान्नी मारली ओके चोय आख्खे घरा आतां मॉब मारूं वयता हेंचे सगळीं कुशीन केलें चोय सगळें वयर काण आतां सगल्या सान्नी मारना तेंचोय आतां बॅल्कनी धुयलें हें सकाळ सकाळ उडें कित्याक बेगीन काम कर अशें जाल्यार हांव सकाळीं उठत गायज कित्याक म्हाका सकाळीं उठल्यार फ्रेश दिसता आनी कामूय बरें करून जाता दीस एनर्जी सगळे सोफा बी काडले हांवें आतां सगळें हिंग तींग करून आतां तांकां मॉब मारतलें आनी मागीर पोत्तून सेटींग कोत्तलें थंय डस्टींग करून मागीर सेटींग कोत्तलें आनी मागीर हांव प्रेयर कोत्तलें ब्रेकफास्ट करून मागीर हांव वयतलें कळ्ळें न्हू गायज सो हांव कितको जाणा आतां पयलीं मॉब मारता ओके मॉब मारून मागीर हांव तुमकां मेळटा आनी आतां हांव हें मॉब मारता आनी हांव तुमकां मागीर न्हेसोन बी प्रेयर बी कोत्ता प्रेयर आतां एक वर प्रेयरा बसतलें हें जालें मॉब जालें म्हणटरी आनी मागीर ब्रेकफास्ट करून हांव भायर सरतलें वचपाक कळ्ळें सो आयचो दीस चोय पावस आहा आतां मातशें पावस थांबलो आहा चोय भायल्यान उजवाड एस जाला न्हू आतां चड उगोत जालें ना गायज 7 जावपा आहाय ओके आतां बेग बेग काम करून आतां हें करून मागीर भायर वयता मागीर एक पाट भायर गेलें न्हू एक पाट घरांतू भायर सरलें न्हू मागीर बेगीन पावना हांव कित्याक बसीन सगलें हें कोरपा आनी आयज चोया चान्स मेळ्ळ्यार दोळ्यान दोतोरागेरूय चॅकअपा वचों जाय मातशें दुसरी स्पॅक्स करूंक जाय म्हाका ओके तो दुसरी ऑकल करूंक जाय तो हांव हें सगळें आयज वेदर चोय हेंचोय आतां म्हगेलें झाडू आनी मॉप जालें हां आतां प्रेयर करूंक बसोता ओके आनी मागीर हांव ब्रेकफास्ट करतलें चोय पावस भरलो आहा भायल्यान ओके आनी आतां म्हाका वचोंक जाय हां तो आतां हांव कांय केलें ना आतां हें झाडू मॉप केलां आतां हांव प्रेयर करूं वयता हेंचें मुगे बेड बीड सगलें जालें आतां सगळें डस्टींग बिस्टींग जालें ओके गायज सदां अशें आसत गायज पूण सदां मुगेलें सदां क्लीन कोत्ता हांव एक दीस सोड नासतना डेली म्हाका एकदम जेवण ना जाल्यार कोंता येता म्हणटा भाशेन एकदम क्लीन चोय बाल्कनी हें चोय सगलें चोय आतां एक काडलो न्ही सोफा बी ना आतां पोत्तून सेट केलें ओके चोय बॅग बी रेडी दवरला आतां वचपाक आतां प्रेयर कोत्ता हें कर आनी मागीर ब्रेकफास्ट करून तुमकां मेळटा न्हेसोन ओके गायज टील देन स्टे ट्यून सगलें जालें मुगेलें मोबायल चार्जिंग सो गायज आतां म्हगे प्रेयर जालें आतां हांव न्ही न्हेसोच पयलीं न्ही ब्रेकफास्ट कोत्ता ओके आतां हें ब्रेकफास्ट कित कोत्ता जाणा आयज उपीट कोत्ता ओके उपमा कोत्ता चोय हें आहा न्हू हें रवो आहा वो भाजून दवरलेलो हांव रवो आनी भाजून दवरता बाटली हितू बाटलींक घायन हितू कित म्हणटाय तितू वय डब्यांक घायन दवर कांची बाटलींक घाता हांव आनी अशें करून गरम करून हें भाजून दवरलें म्हणटरी कीट जायना कळ्ळें न्ही गाय कित्याक हांव सोद कोन्ना न्हू म्हणटकच तो आयज हांव तुमकां दाखयता ब्रेकफास्ट हांव कितें कोत्ता आयज उपीट कोत्ता कित्याक म्हाका खूब पयस वचूंक जाय आनी चोय लांब लांब पियाव घातुला मिरसांग घातुले आनी कोथमीर घातुले आनी चोय हिंगा हांवें आयदन दवरला कडाई दवरला सो गायज हेंचें आतां तेल गरम जालें न्ही आतां हांव हितून सांसूंक घाता ओके मस्टर्ड सीड्स ओके क्रॅकल जातले मस्टर्ड सीड्स क्रॅकल जावपा जाय ते फुटोंक जाय तेन्ना बरें तेन्ना बरें जाता ओके गायज हेंची आतां हें सांसूंक घायलें चोय क्रॅकल जाताय ती आतां चोय केलां आतां हांव हितून दाळ घाता मूग दाळ उडद दाळ आनी चण्या दाळ एका तडका ओके अशें करून उपीट करपाचें अशें करून टिपिकल सावथ इंडियन स्टायल ओके गायज हेंचोय आतां हितून हेंचें आतां हें पियाव आनी मिरसांग घायल्या ओके ह्या भाशेन अशें करून लांब लांब पियाव कातरूंक जाय एका उपीटाक हे उपमा म्हणटा हिंगा आमी आनी सावथ इंडियन उपीट चोय ह्या भाशेन कळ्ळें न्हू आतां ताका मातशें गोल्डन जावपा जाय चडूय भाजो नाका आनी चडूय हें उरोवं नाका आतां हेचो इतलो पियाव न्ही भाजल न्ही इतलो उपीटा इतलो भाजपाचो आतां तितून हांव थोडेंशें मीठ घाता ओके उपीटान
तितून थोडेशें टेस्ट जाय तितलें आं कित्याक हांव मीठ उणी हात म्हणटकीर हांव थोडें घाता आनी मागीर जाय जाल्यार तुज्या नानी तुमच्या नानी घालूं जाता चोया भाशेन उपीट. या ब्रेकफास्टाक कोत्ता ब्रेकफास्ट करून आतां हांव न्हेसोन वयतलें कात्रज सिस्टरीगे बागे फ्लॅटां चाय दिवपाक कोणाक भाडेन दिवपा जाय तर आतां हांव हितून न्ही गायज उदक घातां. ओके तुमकां उदक जाय तितलें घालपाचें कितू जाय पळय चोय म्हाका कितलें उदक जाय तो आतां हितून उदक घायलां ह्या भाशेन. आतां खरकोत येयलें म्हणटरी मागीर तें हें घालपाचें कितू गेल्यार तो रवो भाजून दवरलो आहा न्हू तो घालपाचो. ओके तो गायज स्टे ट्यून. हांव धाकटां एक वतां उदका हरकत येवपा हें हांवें हंड मारून हेका उपीटा आतां हांव तितून ओद लिंब पिळटां. ओके लिंब घालूंक जाय हेका आनी हो कोत्ताय न्ही पोहा एक दीस पोहाचे रेसिपी दाखयता तुमकां. हेचे पयलीं दाखयलेलें पयलीं चॅनलार पूण कितें करया तें चॅनलू ना न्हू. सो गायज आतां हांव तें न्ही म्हाका दोनी हातीन धरून घालूंक पडटलें नाल्यार गुळ जाता हे भाशेन न्ही. हे भाशेन रवो घालूंक जाय आनी मागीर बेगीन बेगीन हालोवपा जाय अशें करून चोय अशें करून नाल्यार गुळ जातलें चोय अशें हालयत रावपा जाय चोय. आतां खरकोत येयलें न्ही उदक घायलें हंड मारूंक जाय चोय अशें करून. ओके सो आतां मगे उपीट रेडी जालें ब्रेकफास्टाक. तुमी येयाय ब्रेकफास्ट करपाक आनी आतां हांव ब्रेकफास्ट करून न्हेसोतां वचपाक कळ्ळें न्हू. आनी आतां वयल्यान ही कोथमीर घातां चोय अशें करून गार्निशिंगाक कोथमीर. ओके तो गायज आतांचें मगे उपीट जालें ब्रेकफास्ट रेडी. सो गायजांचो आतां हांव न्हेसोलां. ओके वयच्या आतां पावस झडटालो पावस पोतून बंद जाला आनी मातशें वत अशें जाता मातशें वत तेचें पावस येता. आतां हांव वचोन न्ही चाय दीन येता कळ्ळें न्हू. सिस्टरीगे चाय दीन बेगीन वयता कित्याक पयस आहा म्हाका 9:30 बस मेळटली. तो हांव सकाळीं वयता गायज आनी मागीर हांव सकाळीं वयता आतां आनी मागीर तुमकां दाखयता कितें दाखोवपा मेळ्ळें कित्याक पावस आहल्यार मेळची ना पूण आतां अशें करून आतां अशें 3/4 गायलां हें कित्याक पावस पडटा न्हू तेका लागून. ओके गायज आनी मागीर तुमकां मेळटा भायर हां चलय. अशें गायज आतां हांव कात्रज पावला तर सिस्टरीगे चाय बीन मेळटा. वचपाचें पावस भरपूर आहा. ओके पावस पडचे भाशेन पावस आहा पावस कितू पावस आतां एशी गेले तूं लेफ्टान गेले न्हू लेफ्टान गेले जाल्यार गोंय वचपा रस्तो. ओके पुना गोवा हायवे आहा बेंगलोर हायवे मागीर सायडीन गेल्यार बॉम्बे वचपाचें आनी हे सायडीन गेल्यार स्वारगेट वचपाचें आनी म्हज्या फाटल्या वटेच्यान गेल्यार म्हज्या सायडीन उंद्री आतां उंद्री कितें जातलें 3:30 जाली आतां म्हाका कितें मेळटा तें चोयता हांव दोतोरागेर वयता मेळ्ळ्यार गेल. सो गायज हेंचें आतां हांव न्ही येयलें घरा कळ्ळें न्हू कात्रज वचोन चाय दीन बीन येयलें. ओके आतां हांव येयन हांवें बेगीन चेंज केलें कित्याक बसीन ट्रॅवल केलें न्ही म्हाका घरा येयलें म्हणटा पयलीं न्ही वॉश करूंक जाय. पयलीं हांवें वॉश केलें हात पांय तोंड बीन धुयलें चेंज केलां आनी आतां हांव जेवपा वयतां कळ्ळें न्हू. आनी मागीर मिसा वयतलें मिसा वयतना तुमकां दाखयता. हांवें तुमकां लास्ट सॅटर्डे दाखयलेलें न्हू लास्ट टायमूय दाखयलेलें आमगे सॅटर्डे मार्केट सोसायटीचें सकाळी वयतना दिसती पडटा आतां आयज मिसा वयतना मागीर दाखयता हांव सकाळी वयतरी मार्केटूय दाखयता. आनी आयचे दीस चोय बरो पावस पड सकाळीं वयतना आनी आतां चोय मातशें वत एशें येयलां पूण मागीर पोतून तेगे बरोच ना रोखडो पावसूय येता रोखडो वतूय येयच्यान आनी गोंयचे भाशेनूय क्लायमेट जालें. तो आतां हांव जस्ट पावलां आतां कितू 2 जालें चोय कितू वर जालें चोय 2 वर जालें न्हय. आतां हांव जेवपा वयता जेवन मातशें सगलें हें कोत्ता आनी मागीर न्हेसोता मिसा वचपाक आनी मागीर तुमकां हांव मेळटा. ओके गायज टील देन स्टे ट्यून गायज मेळटा. हे गायज हेंचें हांव आतां न्हेसोलें मिसा वयच्या कळ्ळें न्हू. आतां कितू वर जालीं 4:30 जालीं. 6:30 मिसा आमगे इगोज पयस आहा न्हू म्हणटरी म्हाका बेगीन भायर सरोंक पडटा आनी सकाळीं पावस आहलो चोय आतां वता आहा कळ्ळें न्हू. येता म्हळ्यार रात जातली कळ्ळें. येता म्हळ्यार जातली 8:30 पावणे 9 जाताय मिसा सां येता म्हळ्यार पयस म्हणटकच कांय रिक्षा बी मेळनाय कितें मेळटा येताय आमी. बस मेळ्ळ्यार बस रिक्षा जाल्यार रिक्षा बस नाय सुबेज आनी रिक्षावाले बी येवपाक कठीण कोताय. तरी पूण हांव ती वयली आंटी येता लिना आंटी 9 आनी आतां हांव मिसा वयता आनी मागीर तुमकां मिसा आतां सकाळीं वयतलें सकाळीं वयता न्ही येतना नाल्यार वयतना दोनी टायमा खंयच्याय टायमांनी हांव तुमकां दाखयतलें
थिंगा बाजार बसतो गेले त्या सोनवाराकूय दाखयलेलें आनी मागीर हांव ब्लॉग एंड कोत्तोलें. हांवें सकाळचें हांव कात्रज गेलोलें सिस्टर सेंटरागे भागी फ्लॅटाच हांवें म्हाका आहलो ती कोणा भाड्यान दिवपा जाय म्हूण तेंका दिवपा हांव गेलोलें. सो ती दिन येयना हांव देनपार येयलें हांवें दाखयलें न्ही तुमकां. आनी आतां तेंचोय नेसोला मिसा वचपा इस्तीद नीव इस्तीद घायलायज. ओके आनी आतां हांव मिसा वचोन येता आनी मागीर तुमकां मेळटा आनी मागीर एडीट कोत्ता हे व्लॉग एडीट करून मागीर तुमकां केश लागोलें तें सांगाय मुगे केश लागताय व्लॉग तें सांगाय. सो आतां हांव ट्राय कोत्ता मुगे डेलीचे थोडे थोडे एक्टिविटी दाखोवपा हांव कित कित कोत्ता पळय हांव कित कित कोत्ता न्ही डेली मुगे लायफान हांव तुमकां दाखोवपा ट्राय कोत्ता. कळ्ळें न्ही हांव रांदीत तेंय दाखयता जेवण कोत्ता आनी सकाळीचें काम करून ऑफिसा वयता ऑफिसा येवन काम करून न्हांवन बिवन रांदिता तेंय दाखयता तुमकां. आनी आयज हांव भायर गेलो तेंय सगळें थोडे थोडे अशें. आनी मागीर पावस बी गेलो म्हणटरी मागीर खूंय वचोन तुमकां बरें तुमकां तें होलसेल मार्केट हें तें पुना तूं दाखयतलें. गोंय येयलें म्हणटरी गोंयचें दाखयता तशें करून हांव दाखयता कितें बरें आहा तें सांगोता. ओके आनी गायज प्लीज सबस्क्रायब कराय लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय मुगे चॅनलान आनी सुबेजान सुबेज सपोर्ट कराय गायज. हांव न्हू कितें जालें काल मुगे ऑफिसान इंटर्न येयलोलें ते इंटर्नान मुगे सबस्क्रायब केलोलें चॅनला ते दोनी सबस्क्रिप्शन तेंगे हेजेर दाखयता सबस्क्रायब पूण मुगे सबस्क्रायबरां एड जालो ना तें हांव न्हू कितें प्रॉब्लम आहा. अगर कोणूय युट्यूबर आहाय जाल्यार चोयताय जाल्यार मुगे ब्लॉग जाल्यार म्हाका सांगाय कितें करपा तें कित्या मुगे तें एशें कोन्न प्रॉब्लम जाता. फर्स्ट चॅनलूय अशें जालोलें जाय सबस्क्रायबर आहलोलें वायलेशन कांय ना तुमचें मुगे ब्लॉगां वायलेशन कांयच वायलेशन आसना तरी पूण मुगेलें चॅनल डिलीट केलें 3.5 वर्सांनी. आनी आतां हेंय हांव आतां कोत्ता पूण हांव रिक्वेस्ट कोत्ता तुमकां सगळ्यांक कितें मिस्टेक दिसत जाल्यार तुमी म्हाका कमेंटां सांगाय. ओके चल आतां हांव वयता सकाळीं वयता आनी मागीर तुमकां दाखयन मागीर एंड कोत्ता आनी मागीर एडीट कोत्ता राती आनी मागीर तुमकां हें अपलोड करून मागीर तुमकां दाखयता. चलो देन से आयची लूक कितें अशें कितें आहा. ओके सो पावली इगोजी कडेन से इगोजी पावली आमगे गुड शेपर्ड चर्च ग्रोटो येयला एंटनी येयला गाडी आहा वय गाडी आहा चल बरें जालें. सो गायज आतां आमी पावली मुगे इगोजी आतां भितर वयता मिसा आनी मागीर मेळटा मीस काबार जातरी. ओके गायज टील देन स्टे. सो गायज आतां मिसासान येयलें आमी मिसासान येयलीं आतां आमगे सोसायटीन भितर पावताय. कळ्ळें न्ही काळखां तोंड सारकी दिसती बडबना तेंचे. आनी आमगेलो विकली मार्केट सॅटर्डे मार्केट जे भशेन लोक भाजी घेवन वयताय मार्केटासून जे सगळी भाजी घेवन वयताय. हे आमगे सोसायटी प्रमायसिसान आमचे गेले सॅटर्डे दाखयलोलें न्ही हे भाशेन कितें घेवंक जाय आंटी भितरल्यान वयता सगळेंच विकली मार्केटान. सो पिक्कल हांवें दाखयलो तुमकां गेल त्या विकान. सो भाजी तांबडे भाजी आहा खूब. आतांय काळंग येताय पावसाक काळींग काय नाका तुका फरसान अन्ना काय अंकला घेना काय अंकला पासून ह्या भाशेन आमगे सॅटर्डे मार्केट आयज हांव परतून दाखयना हाली बेश्टें वयल्या वयर दाखयता मागीर बेश्टून पयलीं दाखयलें त्या भाशेन. Hi, little ones. How are you all? Well, you all came to buy vegetables? Helping mama? Good boy. So, त्या भाशेन जालें. ओके हे आमगेलें विकली मार्केट विकली ब्लीप आहाय.
सो गायज आतां हांव न्ही मिसासान येयलें ओके आयज तुमकां हांवें मुगे आयचो दीस दाखयलो सगलें आयज हांवें दीस कित केलां खूंय गेलां कितें कात रांदिल्लें सगलें ओके गायज तो गायज तुमकां केशें लागोलें मुगे आयचे ब्लॉग बरो लागलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कोराय मुगे चॅनला आं आनी तुमकां मागीर परतून मेळटा ओके बरो उजवाड येयना अशें हांव लायटी उजवाडा लागून हे सायडीन ते सायडीन टर्न मारता ओके आतां रात जाली न्ही आतां हांव वयता न्हांवपा आतां मिसासान येयलां आतां कितून 8:15 जाली रातची हां तो आतां हांव न्हांवन मागीर तुमकां दुसरी व्लॉगा मेळटा तेन्ना पासून बाय थँक्स फॉर वॉचिंग गायज स्टे सेफ स्टे हेल्दी गायज अँड बी हॅपी